घेऊन कुर्सचे गुरुवे नेवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळीच्या वेळात देवाक आज आमी अर्घा दिवया, स्तुती करया, वाकणया आनी दिनवासया. आयचो दीस आराम करता आसतना ताच्या पवित्र मोगाचो आमी नियाळ करया. साम चॅप्टर 89 वर्स 34 कीर्तनांत 89 अविस्वर वळी 34 34 हांगा अपूर्वायन देवाची उतार म्हणटागी आज अनेक बसवणी हर एका दिसा एक एक बसवणी आमच्या मतींत उडास दवरा. म्हजो करार हांव केदीस मोडचो ना. म्हजो करार हांव केदीस मोडचो ना. म्हजो करार हांव केदीस मोडचो ना. आज देवाची उतार म्हणटा की म्हजो करार हांव केदीस मोडचो ना. परतून म्हणटा की दिल्ले उतार हांव पाटी काडचो ना. दिल्ले उतार आज हांव पाटी काडचो ना. जे कितें तुका दिला ते उतार हांव पाटी काडच्या तसलो देव न्हय. आज परतून म्हणटा की म्हज्या मोगाचे न्हू. सो वर्स 35 पळयल्यार आमकां दाविदाचें कीर्तन अपूर्वायन म्हणटा की आमकां 89 कीर्तन त्या सुवातेर आमकां 35 पळयलें. एक पावटी हांवें म्हजे पवित्रतायेन सपूत दिला. दाविदाक हांव केदीस फोट सांगचो ना. फोट सांगचो ना. कित्याक देव विस्वासी. परतून म्हणटा की आज ह्या बुधवाराच्या दिसा ताच्या मोगाचो नियाळ करता आसतना ताचेर विस्वासून ताचेर पातयेवन जियेतल्या आम्हा सर्वांक देव आज एक उतार दिवंक आशेता की ते जावं समोरो म्हजो खरार हांव केदीस मोडचो ना. केदीस मोडचो ना. हांव तुजो मोग करतास. आज जावं फ्रो म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या जिवितान एकडी पळयल्यार आमी देवातान कितले पयस केल्या. जावं फ्रो म्हज्या मोगाचे न्हू 24 घंट्यान कितल्याय पोटी 1 घंटो 1.5 घंटो आमच्या सुम्याक आमकां दिवंक जावंक ना. जावं फ्रो संवसाराच्या सगळी राटवळी आमच्या मोतींत आसात आमच्या देवाची पिंतूर आमच्या मोतीन ना जावं फ्रो. एक घडी पळया हांगा परतून म्हणटा म्हजो करार हांव केदीस मोडचो ना. हांवें जें कितें तुका भासयलां तें हांव दितालोच आनी करतलोच. केल्ल्या शिवाय रावचोच ना. केल्ल्या शिवाय रावचोच ना.
साम 94:14 पळय घडी आमकां बो आपुरबायन त्या सुवातेर आयकूंक मेळटा की सर्वेस्पर आपल्या परजेक सोडचो ना तो आमच्या आपल्या परजेक सोडचोच ना कोणी कितें कशें आसूं दी म्हणजे मगच न्हू आमच्या पातका प्रमाणे देवान वेव्हार केल्लो वय जाल्यार आमच्या पातका प्रमाणे आमकां देवाचे उतर म्हणटा की आपल्या पातका प्रमाणे ताणें आमचे वेव्हार केल्लो वय जाल्यार कोणच ह्या संवसार वचचो नासलो कित्याक आमी अस्कत घडये घडयेन पातकान पडटा घडये घडये देवतान पयस वेता घडये घडये देवाक आमी नाका जाल्ल्या रितीन क्षीण करता देवा तूं खंय आसाय कित्याक अशें हर एक घडी देवाक आमी पुरपुरता जाल्यार देव सगळें सोंसून घेवन शांत आसा आनी कश्टाच्या वेळार परतून तो आमकां निवारता राखता म्हज्या पुता तूं म्हजो जावन आसाय कोणूय सांगूंक पुरो हांव तुका सांगचें तसलो देव न्हय हांव तुका सोडचें तसलो देव न्हय आज एक आपुरबायची कॅन्सराची टेस्टमनी तुमी आयकत जाल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू कशें देव तांच्या आदाराक आयिल्लो आज देव कशें तांकां आदार दिवन आसा देव कशें तांकां राखून आसा आज प्रत्येक तरान परतून आमी वाचया म्हज्या मोगाचें न्हू देवाचें उतर म्हणटा की आमकां Psalm chapter 90 verse 14 पळय Psalm chapter 90 verse 14 सकाळी तुज्या मोगान आमकां दादोशी कर आनी आमचे जीणभर आनंदान आमी गितां गायतले हांव सकाळी तुज्या मोगाचो आमकां तुज्या मोगान आमकां दादोशी कर हे सकाळीच्या वेळार देवाच्या मोगान आमी दादोशी जावंक जाय पूर्ण आमचो विस्वास त्या देवाच्या पूर्ण रितीन कासोवंक जाय आज प्रत्येक तरां आमचे जिबीत त्या सुमेच्या दिसा जांफरो कश्ट अनवर इरार येवं दी ह्या हर एक कथावन निवारतलो आमचो देव आमच्या सवे आसा त्या खातीर परतून म्हणटा की आमकां Psalm chapter 89 verse 14 पळय Psalm chapter 89 verse 14 प्रामाणीक आनी नीत तुज्या शिवासनाची बुन्याद मोग आनी विस्वासीपण तुजे मुखार चलतात मोग आनी विस्वासीपण ह्या वेळा म्हणया आमी प्रत्येक तरां तुजेर हांव पाती येता सुम्या हांव आयच्या दिसा तुजेर पूर्ण होंद्योन चलता आसा तूं म्हाका राखून व्हर तूं म्हाका सांबाळून व्हर तुज्या मोगान म्हाका आरोवन दवर सुम्या वायटांतल्यान म्हाका निवार तुजी दैवीक सगत आज मुशे देवय तुजी काकूत मुचे वळोवन येवन दी म्हणून जण एकले सांगाता म्हणून म्हणया वेळा जेजू मोगाळा तुजेर हांव पाती येता जेजू दयाळा कष्टाची मोडा म्हजेर आयल्या वेळार आयल्या वेळार तुजेर हांव पाती येता जेजू मोगाळा आमचो दोनी हात जाता जाल्यार वयर बारया आयचो दीस सुमेच्या समर्पीत करून मागा आज जांफरो आज हॉस्पिटलां वेचर आसा खंयचे चॅकअपा वेचर आसा जांफरो तुमच्या भुरग्यांची एग्जामी आसा जांफरो बऱ्या कार्य हात घालून वेचर आसा जांफरो विजा एप्लाय करून वेचर आसा जांफरो तुमच्या पैण आसा त्या सुमेचे पूर्ण विस्वास दवरा परत एवढे म्हणटा आसतना सुमेची दैवीक काकूत आमी अनुभव करया वायटांत हांव सुटका जोडून चित्र मागया सुमेची दैवीक सगळं आमच्या कुडीच्या विश्वेन वळोवन द्यायचे दिसा तसो चिजो आमकां राखून दी सांबाळून दी आमचो दीस आयचो नंदन जाल्लो जावं दी वायटांत विघ्नांत तो चिजो आमकां राखतलो सगळें अस्कत कयतावन तो चिजो आमकां सुटका आनी सडवण लाभून दी म्हूण सांगाता म्हणून तो चिजो अर्घ दिवन म्हण ह्या वेळार तुजेर हांव पाती येता जेजू मोगाळा तुजेर हांव पाती येता जेजू दयाळा जेजू दयाळा कष्टाची मोडा मुजेर आज आयल्या वेळार आयल्या वेळार तुजेर हांव पाती येता जेजू मोगाळा तूं म्हजो खरो इश्ट जावन आसाय जेजू इश्ट मोगाचो
हर एक घडी हर एका वेळात तू आमकां राखून व्हरतलो सांबाळून व्हरतलो जावन आसा तुज्या मोगा ते आमकां एकून दवरता सम्या तुका वाकणटा तुका दिनवासता तुका स्तुती करता जेजू तुका आराधना करता आयचो दीस आमकां राखून व्हर सम्या सांबाळून व्हर सम्या वायटांतल्यान आमकां निवार जेजू तुज्या कृपेन आमकां भर तुज्या सक्तेन आमकां भर जेजू आशिर्वादांनी भर जेजू बेसांवांनी भर जेजू सम्या सकत सकती सोलोंक जाय भलायकी मेळोवन दी आमकां हांतुळना नासत्या बाबडीची दाय दाखय जेजू काकुळट कर म्हणून तुज्या लेपार तुजेर हांव पाती येता तुजेर सांस पातयेवन आयचो दीस हांव आराम करता जेजू जावं फुडें तुमचो बॉस तुमकां सतयता जावं फुडें कामांत इराराय आसा अस्कत काय थकोन गेलात तुम्ही तुमकां परतून घटाय बळ दितलो तो धनी तुमच्या संगात हजर आसा आयल्या वेळार तुजेर पाती येता जेजू मोगाळा म्हज्या मोगाचेर हांगाच त्या आपोरबायची टेस्टमनी आमी आयकव्या आनी सुमयाच्या मोगाचो आमी अनुभव करया ताची काकूत हर एक दीस आमी अनुभव करत आसतना ताणें कशें आमच्या जिवितान अद्भुतां केला हांगाच त्या भावभयणी जिवितान स्वयं देव ह्या बुधवाराच्या दिसा तुमच्या जिवितान वर्ते एक मिलाग्री अजापा करतलो तो जावन आसा भावार्थान आमी त्या सुमयाले घट जावचे पळय हांगाची टेस्टमनी Praise the Lord. देवाक जावं अर्गां आनी महिमा कित्याक सिर्फ ताचे तावन आसा आमकां सर्व आदार मोगाचे न्हू हांव म्हज्या बापूचे विशयन एक टेस्टमनी दिवंक आशेतां थोड्या तेंपा पयलें सुमार 1.5 या 2 म्हयन्या पयलें आमकां खबर मेळ्ळी की म्हज्या बापूक स्टेज 4 कॅन्सर म्हणून आनी ताका हॉस्पिटलांत एडमीट केलें ताजी रेडिएशन थेरपी करचे पसत म्हज्या आक्काक हांवें ही प्रेयर डिवायन कोंकणीचे लिंक हांवें धाडलें आनी तांकां सांगलें भरोस्यान तुमी हें मागणें आयकया जरूर देव जेजू तुमकां आपडटलो म्हणून आनी ती भरोस्यान हें मागणें आयकून आसली आनी आतां 2 हप्त्या पयलें डॉक्टराचें अपॉयंटमेंट आसलें ताजे ट्रिटमेंटांनी जावन डॉक्टर लागीं अपॉयंटमेंट आसलें डॉक्टरान ताका आतां सांगलां की ताचो रिपोर्ट नॉर्मल आसा म्हणून आनी कांय भिवची गरज ना खाली टॅबलेट्स काण गेल्यार पुरो आनी 2 म्हयन्या उपरांत परतून चॅकअपाक आपयलां ही जावन आसा एक ग्रेट टेस्टमनी कित्याक म्हळ्यार ऑगस्टान ज्यो कॅन्सर पेशंटां खातीर तांणी ऑनलायन मागणें एटेंड केलें तातूंत जरूर जेजून ताका आपडला म्हूण हांव पाती येता देवाक जावं अर्गां आनी महिमा तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा ब्रदर प्रकाशाक तांच्या टिमाक आनी सर्व याजकांक आनी धर भयण्यांक आनी इंटरसेसरी ग्रुपांक ज्यो दीस आनी रात आमचे पसत मागतात थँक्यू ऑल थँक्यू जीजस Praise you, Jesus. We adore you, Jesus. We glorify you, Jesus. You are our only hope, my Lord Jesus. Thank you. हांव मंगळूरच्यान उलयतां हांव म्हज्या दुयेची टेस्टमनी दिवंक आशेतां म्हजें विजिटींग विजाचेर दुबय गेल्लें थंय ताका एग्जाम आशिल्ली एग्जाम पास जावन बरें काम मेळचे खातीर हांवें म्हज्या दुयेक ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालूंक सांगिल्लें ब्रदर प्रकाशान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें सदां रिपीट करून आशिल्लें तशें तें एग्जामान पास जावन ताका आतां बरें काम मेळ्ळां त्या देखून हांव धन्या देवाक अर्गां दितां तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची दराळ आशिर्वादां मागता प्रेज द लॉर्ड थँक्यू जीजस हालेलुया 5 बसोनी ह्या सकाळीची वेळा जण एकली आमी सांगता म्हणून उसाऱ्याने म्हणया Acts of Apostles chapter 2 verse 21 तेदवान सुमेचे नाव उलो मारतले हर एकलांक सडवण लागतली John chapter 12 verse 46 हांवें संवसाराक एक उजवाड कसो आयला देखून म्हाका सतमंतरो काळोखांत उरचो ना John chapter 11 verse 40 जेजू तिका म्हणालो तूं सत मनुष्य जाला देवाची महिमा देखतले म्हण हांवें तुका सांगला न्हय Jerome chapter 1 verse 8 तांकां भियोंक नाका कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सोय आसा उलयता तो सर्वेस्पर Matthew chapter 28 verse 9 तेदवा एकच जणें जेजू तांकां मुखार मेळ्ळो आनी समाधान तुमकां म्हणालो प्रत्येक तर हांगाचे 2 टेस्टमनी आमी आयकुया
त्या सुम्या अर्गा देवया त्या सुम्या वाकणया त्या सुम्याक दिनवासिया उलयता हांव म्हजे साक्स दिवंक खाशें येता म्हाका फाटल्या कोरोना न्हू गॅस्ट्रीक सुरू जालें त्या गॅस्ट्रिकाक सुमार वखद केल्यार खंयचेय लागोंक ना म्हजे डॅडाक ब्रदर प्रकाश लिंक मेळ्ळें आनी डॅडान वर्ड ऑफ गॉड विचारलें आनी साम 121 Zechariah 16:12 आनी जेरेमिया 30:17 सांगलें आमी ते दीस रात सांगून नासल्या आनी हे वर्ड आज आनी म्हाका आनी म्हजी गॅस्ट्रीक गूण जाल्या हे वर्ड आज आपले धन्य देवाक हांव अर्गां दिता आनी म्हजे खातीर म्हागेल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू जीसस प्रेज यू जीसस हालेलुया Hello everyone, I'm calling from Dubai. First of all, I'd like to thank God for all the favors done to me and my family. I'd like to give a testimony of myself. During the final lockdown, I had a ticket to travel to Dubai. I needed a negative PCR to travel. I did the PCR test and my test results came out to be positive. I waited a few days, was very disappointed, and after a few days I repeated the test again. Even the second time, the result turned out to be positive. I was very frustrated. Then my parents asked me to request a petition to Brother Prakash. They gave me a word of God to be repeated daily. I started engaging myself into prayers, and me and my family repeated the word of God every day. The third time I did the test, it was negative. I reached Dubai without any further problems. I then had to write an exam to get a license to practice in Dubai. I again requested Brother Prakash and team to pray for me. They gave me a word of God and I kept repeating it as I studied for my exam. I cleared my exam, which was supposed to be very difficult. The next task for me was finding a job, and I again requested Brother Prakash and team to pray for me. Kept repeating the word of God, and within no time I got a call for interview. Cleared my interview and got the job. I am so grateful to God for showering me with so many blessings, and I also thank Brother Prakash and team for all the prayers and efforts. Thank you, Lord. Praise you, Lord. या सकाळीच्या वेळार मोठवी ह्या वेळार मोठव्या देवाचे उतराचे नियाळ करता आसतना डॅनियल चॅप्टर 14:27 आतां एकडे आमी वाचया तेन्ना दानियेलान डामार सरब आनी केस घेतले आनी सगळ्यो वस्तू सांगाता उकडून तांचे उंडे केले आनी ते सर्पाक खावंक दिले महासर्पान ते केले आनी ताचे पोट फुटले तेन्ना दानियेलान म्हळें तुमी पुजा करतल्या त्या देवाक पळया बॅबिलोनकारांक ह्या विशीं खबर मेळटच ते रागान पेटले आनी ताणें राया विरोध मांडणी करून म्हळें राय एक जुदेव जाला ताणें बेलाचो नाश केलो रायान सपोर्ट केले बेलाचो नाश करूंक महासर्पाक जीव मारलो आनी याजकांचो संवार केलो देखून ते रायाशी गेले आनी ताणें तांकां म्हळें दानियेलाक आमच्या हातान दी ना तर आमी तुका आनी तुज्या कुटुंबाक जीव मारतले ताणी ताका इतलो आग्रो केलो की रायान जबरदस्ती दानियेलाक तांच्या हातान दिलो ताणी दानियेलाक शिवाच्या दोलीन उडयलो तुमकां दानियेला विशयान कळीत हर एका दिसा दानियल देवा सांगात आसलो देव दानियेलाक राखोवन आसलो आनी हर एक दिसा दानियल देवाक आराधन करतलो सकाळी दनपारा सांजेर आनी श्रद्धाक मेशक अबेदनेगो ती सगळी देवाक मात्र आराधन करचे ताणी तसल्या दानियेलाच्या जिवितान असले कश्ट आयले की मुखार आनी तो तांतू 6 दीस आसलो वर्स 30 वचया आमी ताणी ताका इतलो आग्रो केलो की रायान जबरदस्ती दानियेलाक तांच्या हातान दिलो वर्स 31 ताणी दानियेलाक शिवाच्या दोलीन उडयलो दानियेलाक शिवाच्या दोलीन घालो पळय आमच्या मोगाच्यानो दानियल देवबिरांचो व्यक्ती देव ताच्या सांगात आसलो हर एका दिसा देव ताका राखोन आसलो आनी जेन्ना एका सन्निसा देवाक आराधन करचे दानियल जिवितान असले कश्ट आयले की प्रत्येक दुस्मानान धरलो ताका आनी वागाच्या दोलीन शिवाच्या दोलीन त्या स्वता घालो पळया एक्सोडस चॅप्टर 23:20 पळय एक्सोडस चॅप्टर
23 वर्स 20 आमकां एगडे अपर व्हॅन म्हणटा की आमकां तुमकां वाटेर राखचे खातीर तुमकां वाटेर राखच्या खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले हांवें सुवातेक तुमकां तयार केल्ल्या सुवातेक तुमकां पावोवच्या खातीर हांव एका दुताक तुमच्या मुखार हांव एका धाडटलों. दुतांक तुमच्या मुखार धाडटलो. एक दुताक पळया जेन्ना दानियेलाक वागाच्या दोरीन घालता आसतना दानियेलाची पूर्ण पातळी देवाचेर आसली. पूर्ण पातळी. काल एक आपुरबाईची टेस्टमनी तुम्ही ऐकला. आज जे टेस्टमनी ऐकला कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मगचेनू हर एका वेळा जेन्ना तुजी पूर्ण पातळी तुज्या देवाचेर तूं दवरताय, तुज्या देवाचेर तूं भरोसो दवरताय, तुज्या देवा तूं एक जावन रावताय. दानियेलाक खंयची भिरांत ना. कित्याक म्हळ्यार आसता रे मेला रे कितें आसता रे हांव म्हज्या देवाक सांगता. कित्याक ताच्या सांगता हांव जियेता, ताच्या खातीर हांव जियेता. जे कितें जावंक जाय देव डिसायड करतलो. पळय म्हज्या मगचेन वर्स 31 पळय आमकां परतून म्हणटा तांणी दानियेलाक सिंहाच्या दोलींत उडयलो आनी तो तांतूं 6 दीस आसलो. 6 दीस 6 दीस दानियल सिंहाच्या दोलींत आसलो. इतले सिंह ते इतले भुकेन आसले की देवाचो दैवीक दूत तांच्या मदेगत उबे रावलो. परतून पळया साम 121 वर्स 7 पळया आमकां भोव आपुरबायेन देवाची उतार त्या सुवातेर म्हणटा की साम चॅप्टर 121 वर्स 7 सगळ्या वायटांतलो सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तो तुजो जीव सगळ्या वायटांतलो. आतां पळय हांगा सिंह भुकेल्ले सिंह आसात. जांफ्रो केदाळे ताणें खवेत आसले. देव सिंहाक दानियेलाक रचलो देव व्हरतो आनी व्हरतो जावन आसा. पळय ते सिंहाची तोंडां ताणें बांदली आनी दानियेला भितर देवाची कृपा हे सिंह पळोवंक लागले आनी सिंह दानियेला सांगाताच बसले. 1 न्ही 2 न्ही 3 न्ही 7 दीस दानियल आनी सिंह त्या दोलींत आसले. पळय म्हज्या मगचेन हांगा म्हणटा की आमकां परतून साम 121 वर्स 7 परतून वाचचे आमी. सगळ्या वायटांतलो सगळ्या वायटांतलो देवाची पूर्ण पातळी दवरते तूं. सगळ्या वायटांतलो तो तुका निवारतलो. वायट येतले दानियेलाक सिंहाच्या दोलींत घाल्ले इम्पॉर्टंट न्ही. राखलो देव इम्पॉर्टंट जावन आसा. घालची इम्पॉर्टंट न्ही. राखसो देव व्हरतो आनी व्हरतो जावन आसा. त्या सुवाते पडलो तो सिंहाच्या दोलीचे भितर पडलो. पडल्या वेळार सगळे सिंह शांत ती बसून आसले. नाजाल्यार कोणाचे मांस जांफ्रो ह्या सिंहाक खंयचे मांस उडयता आसतना सिंह उठ्ठाले आनी ते मांस खावन थंय सकला बसतले. हांगा दानियल सकयल बसल्यार सिंह कांय करिना शांत आसा. आनी दानियल देवा अर्घा दिता आसतना जांफ्रो दानियेला सांगता सिंहांनी देवा अर्घा दिले जांफ्रो. कित्याक म्हळ्यार तितले शांत बसूंक कारणच ना. परतून या म्हज्या मगचेन साम चॅप्टर 145 वर्स 15 पळया. साम चॅप्टर 145 वर्स 15 समेस्तांचे दोळे बरवशान समेस्तांचे दोळे बरवशान तुजेर लायलेले आसात. सगळ्यांक तूं फावो त्या वेळार जेवंक खावंक दिवन पसता. हांगा मुखार गेल्ले आमकां कळटा की वर्स 32 आतां वाचचे आमी कंटिन्यू. 32 दोलींत 7 सिंह आसले आनी दिसपडटे तांकां 2 मनशाची मोडी आनी 2 बकरे दिताले. पळया म्हणजे परतून पळया वर्स 32 वाचचे आमी. दोलींत 7 सिंह आसले. 7 सिंह आनी दानियल एकलो 8 जाणां. 7 सिंह आसले तांकां हर एक दिसा कितें दिताले पळया. आनी दिसपडटी तांकां 2 मनशांची मोडी आनी 2 बकरे दिताले. आनी 2 बकरे हर एक दिसा ते सिंहाक दिवंकच आसले. आनी 7 दीस दानियेला सांगता आसले पळया. पूण तांणी दानियेलाक ग्रासूंक जाय म्हणून आतां तांकां कांयच दिनातले. पळय दानियेलाक ग्रासूंक जाय म्हणून त्या सिंहा बुकेन दवरले. इतली भूक तांकां लागताली की कोणाकी घडये भितर खावंक तितले ते बुकेन आसले. देवान ह्या सिंहाचें तोंड बांदलें. ह्या सिंहाची भूक थांबयली. मुखार जुदेयांत हाबाकूक नांवाचो एक प्रवादी आसलो. जुदेयांत हाबाकूक नांवाचो एक प्रवादी आसलो. ताणें रांदप केल्लें आनी एका दालयेंत उंड्या कुडके घालून हे सगळे लुंप्यांक दिवचे खातीर तो वेतालो. पूण सर्वेस्पराच्या एका दुतान हाबाकूक म्हळें तुजे कडेन आसा तें जेवण बाबिलोनान सिंहाच्या दोलींत आसलेल्या देव कितलो विश्वासी बाबिलोनांत आसल्या सिंहाच्या दोलींत आसल्या दानियेलाक तुजें जेवण व्हरून दी. हाबाकूक म्हणटा खंय बॅबिलोन खंय दानियल खंय सिंहाची दोली म्हाका कांय कळीत ना.
जाल्यार देव परतून पळय ते मिलाग्री करता पळय आतां तेन्ना सर्वेस्पराच्या दुतान ताचे तकले हात घालो ताच्या तकले हात घालो आनी ताच्या केसांक धरून ताका उबारून व्हेलो उबारूत व्हरून धुलीच्या मुखार दवरले आनी मुखार वारेच्या वेगान ताणें ताका बाबिलोनान धूल आसली थंय दवरलो हबकुकान बोब मारली दानियल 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 देवान धाडले जेवण घे देवान धाडले जेवण घे कित्याक म्हज्या हांगा येवंक जायनातले एक अशें वारें आयलें की त्या वाऱ्या द्वारी हांव हांगा येवन पावला आज देवान धाडले जेवण तूं घे दानियलान म्हळें देवा तुवें म्हजो उगडास केलोय देवा तुवें म्हजो उगडास केलोय आनी तुजो मोग करता तांकां तुवें जाणूंक नाय तुवें सांबाळ आज तुजो मोग करता तांकां की दीस तूं सांजचो नाय पर तूं साम 145 वर्स 15 घ्या आमी साम चॅप्टर 145 वर्स 15 बापूर बायन देवाचे त्या स्वतार म्हणटा की समेस्तांचे दोळे बरवेशान तुजेर लायलेले आसात सगळ्यांक तूं फावो त्या वेळार जेवंक खावंक दिवन तूं हर एकल्यांक फावो त्या वेळार आज तुमकां फावो तेवढें जेवण खाण दिवन जेवण खाण तुमकां मेळटा जाल्यार ती देवाची मांडावळ आनी देव तुमकां पसून आसा वागाच्या दोनींत 7 दीस वागाच्या मुदे आसल्या त्या दानियलाक देव हर एक दिसा जेवण खाण दिवन पोसता जाल्यार पोसलो वयस जाल्यार तो सेम देव आज मारेकार पिडेंतावन मारेकार कश्टांतावन अनवरांतावन दुखीतावन बेजारांतावन आमकां राखचो ना गी म्हज्या मोगाचे न्हू 7 दीस शिव इतले भुकेन आसले की ह्या शिवाक मेळ्ळा की ना की कळीत ना तशें जेवण जावं फुडो हांगा 2 मोडी आनी 2 बकरे जायचे हांगा 1-2 भाकरी या चपाती कितें आसली जावं फुडो दानियल जेवताना ते शांत बसले गे कितले ते आमकां चिंतूंक पडटा कितले चिंतले वयल्यान आमकां थंय नियाळ कितलो आनकी गुंड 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 आमकां मेळटा देव कशें आपल्या भक्तांक राखून व्हरता परतून आमकां कळटा म्हणजे साम 138 वर्स 7 and 8 पळय वेगनानी म्हाका वेडो घाला रे तूं म्हजो जीव सांबाळटाय वेगनानी आज सगळ्यांनी म्हाका वेडो घाला जावं फुरो तुवें नास जायचे तुका तुवें मोराचें म्हूण चिंतला जावं फुरो जाल्यार देव व्हरतो थंय तो निवारतलो तुजो देव हर एका दिसा तुज्या सांगाता साम 139 वर्स 10 पळय आमी थंयसरी तुजो हात म्हाका हर एका वेळार कश्टाच्या वेळार तुजो हात हर एक दिसा म्हाका सांबाळटा आनी तुजो उजवो हात म्हाका घट्ट धरतलो उजवो हात म्हाका घट्ट धरता हर एका वेळार तुजो उजवो हात म्हाका घट्ट धरता आनी म्हाका राखताय परतो 91 साम्स वर्स 13 and 14 एकडी पळय आमी शिवाचेर सर्पाचेर तूं चलतलोय सर्व शिवाचेर आनी सर्पाचेर तूं चलतलोय तारुण शिवाक आनी नागा मस्तितलोय शिवाक आनी नागाक तूं मस्तितलोय तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो त्या दानियलान देवाचो निरंतरी मोग केलो हर एक देवा सांगत रावलो अकरेच्या कश्टाच्या संदर्भार दुस्मनाच्या हातांतल्यान देवान दानियलाक राखून व्हेलो आज म्हज्या मोगाचे न्हू एकडी हे नियाळ करता आसतना आमी त्या देवाचेर पूर्ण पातयेणी दवरूंक जाय त्या खातीर म्हळ्यार तुजेर हांव पातयेता जेजो मोगाळा आज आमी त्या देवाचेर पूर्ण पातयेणी दवरया हर एक दिसा आमकां राखता सांबाळटलो देव आमच्या सांगाता आसा त्या खातीर आज खंयचे काल्पनीक आनीचेर मनशाच्या उतराचेर न्ही जीव दितेला जीव देताला सांगता एक जावन रावा आमकां राखच्या देवा सांगता एक जावन रावा 7 सिंहाक आज त्या दानियलाच्या मदें दानियलाक राखून व्हरचें जाल्यार देव बळवंत आनी देवानच त्या सुवातेर मिलाग्री केला तशेंच आमच्या कश्ट अनवरा मदें इरारा बेजारा मदें देव आमच्या पक्षान आसा त्या देवा अर्घ दिता आसतना आज विस्वासाने मागया दोळे आमचे कडेन धांपया मागया वेळा तुजेर हांव पातयेता जेजो मोगाळा म्हणून मोगाळा सुमयाची आमची जिवीत आमी तुज्या मुखार उबारता आयचो दीस आमचो नंदन कर आशिर्वादांनी बेसवणी भरलो कर जेजू तुजी कृपा आज आमच्या देवानी उदी जेजू सगळ्या वायटांतल्यान आमकां निवार जेजू सगळ्या बंदखणींतल्यान आमकां सुटका लाभय जेजू काल्पनीक काणयेचे बिंदिसपणाचे वस्तूंतल्यान आमकां निवार जेजू अनिस्कळपण आनी वायटांतल्यान आमकां निवार जेजू तुजे उदक दोंदरीची तलवारी बरी आमच्या काळजान मनान रिगाव दी सगळ्या बंदडांतल्यान बंदखणींतल्यान सुटका लाभय जेजू हर सगळ्यातल्यान आमकां सुटका लाभय जेजू आज आमी तुजे लागीं परतून मागता आयसीयूत आसल्या वेंटिलेटर आसल्या मरणाच्या तणेर आसल्या लास्ट स्टेजीर आसल्या हर एकल्या पिडे वता कोणाची एग्जाम आसा कोणी
बायला गांव वचून ट्राय करता आसा कोणाची विजा येवचेर आसा जांफ्रो आज कोणाचे पैण आसा जांफ्रो कोणाचे ऑपरेशन आसा कोणाच्या डेलिव्हरीची डेट दिला आज जांफ्रो किमो घेवन आसा डायलिसिस घेतात तुम्ही हे सगळ्या समस्या तो देव परिहार लाभून दिवं दी सगळ्या कष्ट तांकां निवारून दी राखून दी सांबाळून दी आयज तुमचो दीस नंदन जाल्लो जावं दी तुम्ही काम करचे शुभ आशीर्वादांनी बेसमानी भरले जावं दी म्हणून त्या जेजूच्या नांवान मागया प्राइज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचें आज बुधवाराचो दीस तुमचो नंदन जाल्लो जावं दी त्या खातीर वाचा आज तुमकां जाण एकला होमवर्क जावन आसा डॅनियल चॅप्टर 14 वर्स 28 थावन 42 म्हणशीर बऱ्या रितीन आज तुमी वाचूंक जाय दानियेलाक राखलो दानियेलाक सांबाळलो सेम देव खंयची विघ्नां अनवरां तुमचेर येवन दी त्या सगळ्या वायट तावन देव तुमकां राखून व्हरतलो आनी सांबाळून व्हरतलो हांगा चिट्ट्या 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया तशेंच 22, 23, 24 आमचे गोल्डन जुबली सेलिब्रेशन बॉम्बे आर्च डायसिस ऑफ बॉम्बे भोव आपुरबायेन व्हडा संभ्रमान आराम करतले त्या खातीर 22 तारीख कोंकणीन 23 तारखेर इंग्लिशान 26 तारखेर हिंदी मराठी जण एकले कोंकणीची कोण आसात वेगी तुमच्या फिरगेशन प्रे ग्रुप लिडर अलगी ती कुपानां मेळटली ती घेया आनी व्हडा संभ्रमाक तुमी जण एकले भाग घेया पेकोणेच्या मागणे विशेष रितीन 4 पटी आराधन विशेष रितीन आसतलें मिसूचें बलिदान आसतलें तशेंच म्हज्या मोगाचें ह्या ब्रेसरा विशेष रितीन सगळ्या पिडेस्तां खातीर पेकोणेच्या मागणे आसा एकामेका सांगा बॉम्बे आसली जगणेंतली येया आनी भाग घेया 23, 24, 25, 26 बेकारना कट्टे 4 दिसाची ओपन रिट्रीट आसा ओपन रिट्रीट दयाकान जण एकले येया आनी सुमेची भरती सकत आमी जण एकले अनुभव करया आमेन. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. I am Violet, giving my testimony. For past 2 months, I was having bleeding problem. And on 22nd August, I sent prayer request to Divine Mercy Group. I received word of God. Zephaniah 3 verse 17. Psalms 46 verse 7. Exodus 14 verse 14. Psalms 32 verse 8. Psalms 80 verse 7. Psalms 119 verse 133, Psalms 77 verse 1, Psalms 119 verse 16, Psalms 51 verse 10. And even I used to say rosary, Divine Mercy Chaplet in the morning 3 o'clock, and Psalms 91. Every time I used to say, but after receiving word of God, doing all my prayers, my pleading was very heavy. But in the word of God, Psalms 32:8, it is mentioned, the Lord says, I will teach you the way you should go. I will instruct you and advise you. And on 29th August, I went to the doctor. All my blood test was done. Ultrasounds were done. Doctor gave me medicines. And now my problem has been solved. Thank you, Lord Jesus, for saving me many times. Thank you very much, Divine Mercy Group, for praying for us all and doing so wondrous work of the Lord. May the Lord bless all of you. Alleluia, alleluia, alleluia. म्हजो एकलो फ्रेंड सुमार 5-6 वर्सां मस्त कश्टार आसलो. तेणे खंयच्या कामाक हात घालार ते काम सक्सेस जायनासलें. पण ब्रदर प्रकाशाचे मागणे आयकूंक सुरू केल्ले आयलान सुरू कर 9 म्हयन्यांनी तेजे काम एकच काम सक्सेस जावंक सुरू जालें. आनी इल्ली कामां आसात तेगी सर्वेस्पराचे तरबेन जाताले. तसेच ब्रदर प्रकाशाक आनी तेंच्या टिमाक देवाचे भरपूर आशीर्वाद मेळों दी म्हणून मागता. तसेच तेंचे टिमान आनी ब्रदर प्रकाशान मागले हर एकल्या वयर तो सुम्या जेजू क्रिस्त तेजे आशीर्वाद घालून दी. कष्ट जाल्या वयर रडतल्या वयर पिड्यान वळवळतल्या वयर तो सुम्या जेजू क्रिस्त धाराळ आशीर्वाद घालून दी आनी घालतालो. पण विश्वासान मागा. तसेच हांव अर्घा भेटयता सर्वेस्पर देवाक. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मंगळूरतल्यान उलयतां. 3 म्हयन्याच्या भुरग्याची टेस्टमनी दिवंक आसयता. भुरगो बाटलेचे दूद
पियोंक आयकनातलो हट करतलो आवय कामा वसो आसले ते वरी आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडिल्ले तांणी देवाचे उतार दिले आमी सदांच घडी घडी मागोवन आसल्यो आमी आतां दुबय आयल्यो भुरग्याची आवय कामां येता भुरगो बाटलेचे दूध पियेता रडना हट करिना देवान इतले व्हडले अजाप केल्ल्याक आमी सकड अर्घ ओगळप महिमा दिता तशेंच आमचे पासून मागील ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक आनी पाद्रापा डिकनस सगळ्याक बरी भलायकी लांब आवक दिवन राखून दी म्हणून मागता देव बरें करूं. म्हजें नांव क्लिंटन हांव दुबयतां हांव म्हजी टेस्टिमोनी दिवंक आशेतां. म्हाका बायला गांवाक येवन काम करची म्हणली आशा आसली तशें आसतना म्हाका एक कंपनींत हांव इंटरव्यू आयिल्लें हांवें ते जाल्यार ब्रदर प्रकाशाक मेसेज केलें आनी ब्रदर प्रकाशान म्हाका इजाया 45 वर्ड्स 2 and 3 रिपीट करूंक सांगलें. हांव ते वर्ड ऑफ गॉड केदाळे रिपीट करनासतलो आनी इंटरव्यू वचूनच्या पयलीं रिपीट करून गेलो आनी फर्स्ट राउंडांत हांव सिलेक्ट जावन हांव बऱ्या तरान बायला गांवाक घेवन पावलो. पूण हांगा आयला मागीर म्हाका मस्त कश्ट भोगले. त्या कंपनीच्यांनी काम दिता म्हूण सांगून तांणी आमकां मस्त कश्टान घाले. तशें हांव त्या कंपनींतल्यान भायर आयलो. भायर येवन दुसऱ्या कंपनीन काम सुगोवंक लागलो. तशें आसतना परतून हांवें ब्रदर प्रकाशाक कॉल केलें आनी परतून म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव ते वर्ड ऑफ गॉड सदां रिपीट करनासतलो. तशें आतां म्हाका एक बऱ्या कंपनीन काम मेळ्ळां. ह्या पासून हांव देवाक अर्घां दिता आनी तशें ते ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूंक म्हणटा. थँक यू जीजस. प्रायज द लॉर्ड. हालेलुया. आमेन.